Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजींची व्हिडिओ कॉन्फरन्स ही फाल्यां पुराय राज्यांच्या मुख्यमंत्र्यांच्या बरोबर फाल्यां सांजची 3 वरांचेर स्टार्ट जातली. ही कंटिन्युअसली दोन फेजींनी चलपाची आसा. 3 ते 6 पर्यंत आनी 6 उपरांत ब्रेक जावन परत एकदां चलपाची आसा. फाल्यां सगळ्या मुख्यमंत्र्यांक आपलो व्यू मत मांडपाकूय त्या विशयाचेर मेळटलें. वेगवेगळ्या विशयाचेर ताजेर डिस्कशन जातलें. Post COVID management, control of COVID, वेगवेगळ्या राज्यांतले आर्थीक स्थिती ह्या सगळ्या विशयाचेर कदाचित डिस्कशन जावपाक शकता. बोटी भितर घेवपाक. एमपीटीचे आयज पर्यंत ते फक्त कम्युनिकेट करता, बट सारकेच एक्झॅक्टली ते एमपीटीचेर येतले काय ना वा अजुनूय तेंच्यांनी खंयच्याच शिपीन कन्फर्मेशन दिवंक ना, but MPT is prepared. तांच्यांनी पयलीं डीजी शिपिंगाचें परमिशन घेवचें पडटा आनी मागीर एमपीटीक कळोवचें पडटा की आमी गोंयकार जे सी फेरर्स आसा तांकां हांगासरूच सायन ऑफ करपा खातीर हाडटले जाल्यारूच आमी परमिशन दिवपाक तयार आसा. एक्सपेक्टेड शीप ही 5 ते 6 जून पर्यंत थंयसर एक्सपेक्टेड आशिल्ली, तेंच्यांनी कळयलें त्या प्रमाणे. दुसरी उरता उरलो तो कर्निका आनी आंग्रिया हांचो विशय जो आयज पर्यंत सुटना, हेका गोंय सरकार जबाबदार ना. म्हणजे पयल्यान पयलीं लोकांक बरेचशे फावटी कळना. त्या खातीर त्या शीप ओनर जे आसा पळय न्ही, आंग्रिया आसत किंवा कर्निका आसत, हे दोनूय शीप ओनर हे रिस्पॉन्सिबल आसतले. तांच्यांनी सायन ऑफ करून तांकां जेन्ना सरकार हांगा धाडटले तेन्ना सरकार तेची जबाबदारी घेवपाक शकता. ती Goa government is well prepared for this J standard operating procedure for एअरपोर्टा वयल्यान आसत किंवा मार्मागोवा पोर्ट ट्रस्टा वयल्यान डायरेक्ट आमचे सी फेरर्स येवपाचे जे आसा, ह्या दोनूय गोश्टी गोवा गव्हर्मेंटान आपली स्टँडर्ड ऑपरेटींग प्रोसिजर जी एमपीटीकूय धाडल्या आनी ती तयार करून दवरल्या. त्या खातीर आमी वाट पळयता की Ministry of the External Affairs, okay, आनी Ministry of the Captain of Port ह्या दोगांय कडल्यान जेन्ना वेळार इन्स्ट्रक्शन्स येतली किंवा जे येवपाचे आहा म्हणून तेन्ना वेळार ती फॉलो करतले.